वी.के. जाधव हांणी जमीन हडप प्रकरणात एक वांगडी समितीचो अहवाल मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन सुपूर्द केलो। 10 म्हयन्याच्या रिकॉर्ड ब्रेक वेळान आपूण हो अहवाल तयार केल्ल्याचे वी.के. जाधव हांणी सांगलें। वाघ संरक्षित वाठाराविशीं राज्य सरकारान दाखल केल्लो अर्ज आनी गोवा फाउंडेशनान दाखल केल्ल्या अवमान याचिकेचेर सुनावणी उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान सोमार मेरेन तहकूब केल्या। फुडली सुनावणी 6 नोव्हेंबराक जातली। सरकारान आनी गोवा फाउंडेशनान केल्ल्या अर्जाचेर जाप दिवपाक न्यायालयान मान्यताय दिल्या। आर.एस.एस. आनी हेर संघटना देशांत फूट घालपाचो यत्न करतात। सरकारान दोळे उक्ते करून देशाची अखंडता अबाधित दवरपा खातीर काम करप गरजेचें आसा, अशें विधान दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनान केलें। बुधवारा मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सार्दीन उलयतालो। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंगळारा होम स्टे आनी कॅरावेन धरणांचे लोकार्पण केलें। सांगे, केप्यां, धारबांदोडा, सत्तरी, दिवचल, काणकोण ह्या म्हालांक ह्या होम स्टे धरणांचो फायदो जातलो। गोंयांतलो ग्रामीण भाग, संस्कृताय आनी हेर नव्यो गोश्टी समजून घेवपाक आनी पळोवपाक मेळटल्यो, अशी म्हायती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिल्या। गोंयकार आतां सुशेगाद उरुनात। दर एका अन्याया आड ते आतां आंदोलना वरवीं आवाज उठोवपाक लागल्यात। नावशी मारिना प्रकल्पाची गरज ना, कारण अशा प्रकल्पांक लागून सैमाचो इबाड जाता, देखून सरकारान तो हाडचो न्ही, अशें स्पश्ट मत राज्यसभा खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनान उक्तायलें।
हॉटेलकार बेकायदेशीरपणान दलालांक हाडून पर्यटकांक त्रास करतात। अशे करपी हॉटेलवाल्यांच्या अबकारी परवान्या सयत हेर परवाने रद्द करून हॉटेल धनियाचेर खर कारवाय करतले, अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्या। बुधवारा सकाळी मडगावच्यान मुंबय वचपी मांडवी एक्सप्रेस ट्रेनीच्या निमण्या डब्यान अचकीत पेट घेतलो। उज्याची म्हायती मेळटाच सावंतवाडी रेल्वे स्टेशनाचेर हो उजो नियंत्रणात हाडलो। ही ब्रेक बायंडिंगाची घडणूक आशिल्ल्याचे स्पष्टीकरण कोकण रेल्वेचो सरवेवस्थापक पवन घाटगेन दिली। सुदैवान ह्या घडणुकेत कोणाकूच जीवितहानी जावं ना। गोय हे सोबीत सुंदर सैमा वांगडाच धर्मीक एकचारा खातीर फामाद आसा, पूण हालीसराक सुवार्थी लोक धर्मामदी दुस्वास निर्माण करून धार्मीक फूट घालपाचो पुराय यत्न करपाक लागल्यात। देखून ह्या सगळ्याक एकवटान विरोध जावप गरजेचे। सरकारान हातूंत लक्ष घालून धर्मीक फूट घालप्यांचे कारवाय करपाक जाय। फुडाऱ्यांनी लेगीत लोकांमदी एकचाराच्या तत्वाचे पालन करपाचे आवाहन करचे, अशें साबार थाराव एक पावल एकचाराचे संघटनेन लोहिया मैदानाचेर आयोजित जाल्ल्या सभे वेळार घेतले। आसाम हांगच्या आनी आगोंदा खोब्रावाड्यार भाड्याच्या कुडींत रावपी 24 वर्साच्या अनामिका दास ह्या बायलेन रावत्या कुडींत गोळ लावन आत्महत्या केल्ल्याची म्हायती कळंगूट पुलिसांनी दिल्या। फाटल्या 2 म्हयन्यांसावन आपल्या घोवा बरोबर ती कळंगुटे भाड्याच्या कुडींत रावताली, अशी म्हायती थंयच्या केअरटेकरान दिल्या। शिवोले 7-2 चाकी बॅटरी सयत रिक्षा चोरपाच्या प्रकरणात हंड्रून पुलिसांनी गणेशा नगर कोलवाळ हांगच्या अफजल अहमद शाह या कावला अड्ड्याच्या धन्याक अटक केल्या, जाल्यार 4 नेणट्यांक सुधार घरात धाडले।
1995 वर्सापासून फोंड्या शारांतले विश्वासनीय 1 ग्राम भांगराच्यो असंख्य व्हरायटी आशिल्ले अंबिका ज्वेलर्स. गिरायकांक बऱ्यांतली बरी सेवा आनी आकर्षक दागिन्यां खातीर फोंडे शारांतले अंबिका ज्वेलर्स पयलीं सावन फामाद. अंबिका ज्वेलर्स आकर्षक दागिन्यां वांगडा तुमकां दिता दागिन्यांच्यो नव्यो व्हरायटी. त्याच वांगडा 1 वर्साची वॉरंटी. खरेदी उपरांत 1 फावट दागिन्याची फ्री पॉलिश. दागिनो केन्नाय बदलतना वट्ट 50% मोबदलो. तर वाट कसली पळयता? या हंगामात 1 ग्राम भांगराच्या वस्तू खरेदी खातीर भेट दियात फोंड्याच्या अंबिका ज्वेलर्साक. शॉप नंबर 2, साद मार्केट प्लाझा, ऑपोजिट PMC मार्केट, अपर बाजार, फोंडा, गोवा. पर्रा सिटीजन फोरम आयोजित 9वी अखिल गोय आकाश कंदील सर्त. ह्या सर्तीत वांटेकार जावपी सर्तकांनी फक्त इको फ्रेंडली आकाश कंदील तयार करप सक्तीचे. देखून 10 नोव्हेंबर 2023 ह्या दिसाक आयोजित ह्या सर्तीत सगळ्यांनी वांटेकार जावन बरो प्रतिसाद दिवचो. ह्या सर्तीचे पयले इनाम 30,000 आनी यादस्तीक, दुसरे 25,000 आनी यादस्तीक, तिसरे 20,000 आनी यादस्तीक, चौथे 15,000 आनी यादस्तीक आनी पांचवे 12,000 आनी यादस्तीक भेटयतले. तशेंच सुमार 10 उत्तेजनार्थ इनामां फावो जातलीं. कूळ मुणकार केशी बेगीन निकालात काडपाक खास मामलेदार नेमतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार हांकां दिलें. पेडणेच्या कूळ मुणकार केशी निकालात काडपा विशीं बुधवारा आमदार जीत आरोलकर आनी मुख्यमंत्र्याची खास बसका जाली. ह्या विशीं आमदारान मुख्यमंत्र्याक निवेदन भेटयलें. पंचवीसावें अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलन मंगळुरात विश्व कोंकणी केंद्राच्या प्रकारांत नोव्हेंबरच्या 4 आनी 5 तारखेक जातले. संमेलनाची तयारी निमण्या पावण्यार पावल्या. ह्या संमेलनात वांटो घेवप्यांचो आंकडो 1000 लागीं आसपाची आस्त आसा. तांच्या रावपाची आनी जेवणा खाणाची बरी वेवस्था करपाची तकालस मंगळूरच्या वांगड्यांनी घेतल्या. ह्या संमेलनातल्या अध्यक्षपदा खातीर भारतीय साहित्यकार हेमा नायक हांची निवड जाल्या अशी माहिती अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचो कार्याध्यक्ष चेतन आचार्यान दिली. भुरग्यांच्या कला गुणांक माची मेळोवन दिवपी पयले बाल संगीत संमेलन पिळगांवां जातले. येता त्या आयतारा 5 नोव्हेंबराक आयडियल हायस्कुलात ह्या संमेलनाचें आयोजन केलां. कला आनी संस्कृती खात्याच्या आदारान नार्वेच्या सप्तसूर संगीत सांस्कृतीक विद्यालया वतीन संमेलनाचें आयोजन केलां. फेरीबोटींतल्यान यो वच करपी 2 व्हिलरांक तिकेट लावपाचो न्हंय येरादारी खात्याचो प्रस्ताव आसा.
टू व्हिलरांक दर म्हयन्याक 150 रुपयाचो पास काढून कितलेय फावट फेरयेंतल्यान यो वच करपाक मेळटले, जाल्यार फोर व्हिलरांक म्हयन्याक 600 रुपया पास काडचो पडटलो, नाल्यार एके फावटीक 10 आनी 40 रुपया फारीक करून क्रॉस करचें पडटलें. सरकाराक फेरीबोटीचेर येणावळ येवची तशेंच आनीक बरे तरेन लोकांक सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक टू व्हिलरांक चार्ज करपाचें थारलां म्हणून मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगलें. हरमलच्या गिरकर वाड्यावयल्या पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्रातल्या बेकायदेशीर बांदकामावयल्यान हायकोर्टान सरपंच बर्नर्ड फर्नांडिसाक धपको दिला. ताच्या बापायच्या आनी काकाच्या नांवार आशिल्ली बेकायदेशीर बिल्डींग 48 वरांत सील करपाचो आदेश उच्च न्यायालयान दिला. तशेंच दांडो पेडणेच्या सगळ्या बेकायदेशीर बांदकामांचो अहवाल 7 नोव्हेंबरा मेरेन सादर करपाचो आदेश खंडपीठान सरपंचाक दिला. मडगांवच्या नगराध्यक्षाच्यो कागाळींचो पाडो सोंपतोच ना. फाटल्या दिसांनी राजीनामो दिता म्हणून सांगून उपरांत दामोदर शिरोडकारान यू टर्न मारिल्लो. आतां शिरोडकाराची नवी कागाळ. सेझा गोवा ट्रक असोसिएशनान घेतिल्ल्या बसकेत शिगांव आनी 12 जण हांगच्या मायनिंगा खातीर ट्रक सुरू करपाचो निर्णय जाला. 1 वा 2 म्हयने बदला आमकां कायमस्वरुपी काम मेळचें अशी ट्रकवाल्यांनी मागणी केल्या. कलंगूट पुलिशेन सेक्सटॉर्शन रॅकेटाचो पर्दाफाश केलो. हातूंत पुलिसांनी गुजरातच्या दुबावीत हरीश हेमनानीक अटक केल्या. हरीश हेमनानी 3 बायलांचो वापर करून कांय वेवसायिकांचेर फटीच्यो बलात्कार केशी घाल्ल्यो. फटीच्यो केशी घालून ताणें 3 वेवसायिकां कडल्यान पयशे घेतिल्ले अशी माहिती उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक निधीन वाल्सनान दिल्या. संवसारभर पर्यावरणाविशीं हुस्को उक्तायतात. पर्यावरणाचे समतोल इबाडत आसा.
पर्यावरण आणि जनावरांच्या संवर्धनाची जापसालदारकी मनीस जातीचेर आसता. गोंयांत जनावरांची संवेदनशीलताय अजून जिवी आसा. देखून राज्यांत रान पर्यटन शक्य आसा अशें सभापती रमेश तवडकर हांणी सांगले. पर्यटनाचो सीझन चालू आसा आनी दर्यादेगेर अस्थायी शेक्सा खातीर सुमार 1400 अर्ज पर्यटन खात्या कडेन आयल्यात. पूण ह्या अर्जाची छाननी करून शेकां वांटून घालप हो विशय पर्यटन खात्या मुखार धर्मसंकट जावन रावला. शेक वांटपाचो विशय अजूनय उच्च न्यायालयात प्रलंबत आसा आनी न्यायालयाच्या आदेशाचेर शेक वांटपाचे भवितव्य थारतलें. हरमल वाठारांत नो डेव्हलपमेंट झोनात बांदिल्ल्या बेकायदेशीर हॉटेलार बुलडोजर घुंवडावपाचो काम फुडें धुकल्ला. बेकायदेशीर हॉटेल मातये भरवण करपाक 31 ऑक्टोबराची तारीख न्यायालयान दिल्ली. हॉटेल सील केल्ल्या कारणान ते मातये भरवण करपाक मेळूना. देखून हॉटेलाचेर बुलडोजर घुंवडावपाचें काम बुधवारा 1 नोव्हेंबराक जातलें. नोव्हेंबराच्या पहिल्या दिसा केंद्र सरकाराकडल्यान बरी खबर आयल्या. अर्थ मंत्रालयान ऑक्टोबर 2023 ह्या वर्साचे जीएसटी वसुलीचे आंकडे आयज म्हणल्यार 1 नोव्हेंबराक जाहीर केल्यात. ह्या आंकड्या प्रमाण वट्ट माल आनी सेवा कर म्हणल्यार जीएसटी वसुली वर्साक 13% वाडून 1.72 लाख कोटी रुपया जाल्या. मडगांवची स्कुलां शैक्षणिक स्कुलांत हाडपाची सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर हांचे स्वप्न आशिल्लें तें पुराय जावपाक पावलें ना. मडगांवची स्कुलां शिक्षणीक संकुलांत आयलीं जाल्यार शारांत ट्रॅफिकेची समस्या लेगीत पयस जातली. आतांच्या सरकारान विधानसभेत मडगांवां शैक्षणीक संकुल करपाचें आश्वासन दिल्लें, मात अजून सरकारान हाचेर कांयच दखल घेतिल्ली ना अशें आमदार विजय सरदेसायाचें म्हणणें. पॉप्युलर झोन प्रबोधिनी स्कुलाच्या नव्या इमारतीच्या पायभरणे वेळार तो उलयलो.
पेडणेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यांक निलंबित करचो अशी मागणी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकर हांणी केल्या. पेडणेचो उपजिल्लोधिकारी बिल्डर लॉबीक आनी इन्व्हेंटरांक तेंको दिता आनी थळाव्या गांवकारांक फसयता असो आरोप मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकर हांणी केला. मंगळारा फातोर्डेच्या घोगळ सर्कलाकडेन एका टेम्पो ट्रॅव्हलराक अचकीत उजो लागलो. घडणुकेची म्हायती मेळटाच उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धाव घेवन उजो नियंत्रणात हाडलो. देवादयेन कोणाकूच दुखापत जाली ना, मात गाडयेचे मात लासून गोबोर जाले. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश बामणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. एसआयटीचो अहवाल मुखेलमंत्र्याक सादर. आता बॉल सीएमाच्या कोर्टात, म्हणटा व्ही.के. जाधव. टायगर रिझर्वा विशीं गोवा फाउंडेशनाच्या अवमान याचिकेचेर बुधवारा जाली सुनावणी. कोर्टान सरकाराक 6 नोव्हेंबरा मेरेन दिली थाकाय.
हरमलच्या गिरकर वाड्यावयल्या पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्रातले बेकायदेशीर बांदकाम करात सील. उच्च न्यायालयाचो सरपंच बर्नार्ड फर्नांडिसाक धपको. फेरीबोटींतल्यान यो वच करप्यांक आसतली म्हयन्याच्या पासाची सुविधा. 2 व्हिलरींक 150 जाल्यार 4 व्हिलरींक 600 रुपयांचो पास. मडगांव पालिकेत कर्मचारी आणि नगराध्यक्षा मदीं सुरू आसा केस्तांव. येणावळ हाडप तरी कोणे? नगराध्यक्षाचो कर्मचाऱ्यांक प्रश्न. आणि कुळमुणकार केशी बेगिनात निकालात काडपा खातीर नेमतले खास मामलेदार. मुखेलमंत्र्याचें आश्वासन. पेडणे कुळमुणकार प्रकरणात जीत आरोलकराचें मुखेलमंत्र्याक निवेदन. आणि आता खबरो विस्तारात. राज्यातल्या जमीन हडप प्रकरणात निवृत्त न्यायाधीश V.K. जाधव हाणें आयोगाचो चौकशी अहवाल मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या मुखार सादर केलो. 10 म्हयन्याच्या रिकॉर्ड ब्रेक वेळान आपणे हो अहवाल तयार केल्ल्याचे V.K. जाधवान सांगले. Commission has submitted his report to the Chief Minister today. So what is, you cannot disclose the report, but give some details how much. So now the ball is in the court of the government. Okay. So better go there and ask the government. So what is there in the report? So How many days the commission has taken, like almost to submit the report? That is for the government to decide. Okay. How can the commission can say? No. Commission. How many days the commission has taken, sir? किती दिवस घेतले सर तुम्ही collect report? all that findings and this thing. It's almost 10 months. 10 months, yeah. Okay. I had taken the first sitting in the month of January. Okay. And completed this on 1st of November. Okay. So that is in the record break time. Okay. सर किती म्हणजे गंभीर असा अहवालात काही आहे का कुठे? आता काय सांगता? Nothing can be disclosed like this. ओके. No direct or indirect question on that. सायटी आमी वन मॅन कमिशन जे बसयल्ले तांच्यांनी आज आपलो रिपोर्ट जो आहा गव्हर्मेंटाक सबमीट केलो. एक म्हणजे इन द रिकॉर्ड टायम सगळ्यात पयली हो रिपोर्ट आमकां सबमीट केल्या बद्दल हांव SIT कमिशनर तांचे होल स्टाफ तांचे खूब खूब अभिनंदन करता. निश्चितरित्या तांच्यांनी जे एडवायज केला, सजेशन्स केला, आमचे AG आनी इनचार्ज CS आज आशिल्ले हांवें घेवन म्हणजे तांच्या कडेन हँडओवर केला. सो इन फ्युचर आमकां सरकार गोंयच्या लोकांची जमीन लाखांनी स्क्वेअर मिटर भायल्या जे तिसरेच मनीस विकताले, इवन दो नो मॅन लँड, गव्हर्मेंट लँड रिकॉर्ड रेडी करून हे स्कॅम तशें पळोवंक वचत जाल्यार गेली 15-20 वर्सां चालू आसले. ते खंय तरी ब्रेक केले. ते त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसता. निदान म्हज्या लक्षांत हाडून ताका सामान्य मनशान दिलें, हांवें SIT फॉर्म केली आणि हे सगळें स्टॉप जालें. नो डाऊट आता हाजेर केसीस चार्जशीट जावप आनी हे ते सगळे प्रोसेस जो आसा पळय सुरू जातलो. इन फ्युचर हांवें AG कडेन आतां डिस्कस केला की कशा पद्दतीन ह्यो ज्यो नो मॅन लँड आसा त्यो सरकारा कडेन परत येतल्यो. आमी म्हणटा की कितलेशेच लोक जे शिफ्ट जाले तेन्ना तांच्यो हांगासर आसलेल्यो लँड जी प्रॉपर्टी आसा ती सरकारा कडेन येवपाक जाय, ती कोणाक विकपाक मेळची ना. ताच्या खातीर सरकार फुडल्यो स्टेप्स जे आहा ते घेतले. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हांव पळयता की रिसंटली अजून एक हांवें म्हणजे आमच्या SIT क्रायम SP मिटींग आसली आशिल्लो. तेज्यांनी पळयतालो म्हणजे आनीकूय खूब लँड जर हे करिना जाल्यार विकली वयतली आसली. खूब मोठ्या प्रमाणात विकतले आसले. जे स्कॅम मास्टर्स आसात 7 जाण, आनी नांवां घेवपाची ना, म्हणजे तांकां खुबशे फावटी अरेस्ट केले, भितर उडयले. थोडेशे आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंटल आतां तेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावपाक सुरवात जातली इन डिटेलान. ही हॅड गिवन अ सजेशन्स कोण कोण हितूर आसा, कितें आसा ते ती हातूंतल्यान कोणूच सुटचो ना. बट एक बरी गजाल, गोंयकारांची लँड जो भायल्या कोणाक उरतले ती सरकाराची लँड सरकाराक उरतली आनी कोण तरी बाबडो भायर खंय आसा ताका टायम पिरियड दिलो वयतलो, ताजी लँड आसा जाल्यार तेणी क्लेम करून तेजी लँड ताका मेळटली. दीस इज अ ग्रेट अचिवमेंट इन माय टेन्युअर ऑफ एज अ चीफ मिनिस्टर. आय फील प्राऊड बिंग म्हणजे हांवें लँडच्या बाबतींत वेगवेगळे सातत्यान रिफॉर्म केल्या. एग्रीकल्चर लँडाच्या बाबतींत रिफॉर्म केला. सातत्यान गोंयची लँड जमीन हांव मुख्यमंत्री आसतना तरी अशा पद्दतीन ह्यो जमनी ज्यो आसा त्यो वाया वचपाक दिवचो ना. वाघ संरक्षीत वाठारा विशीं राज्य सरकारान दाखल केल्लो अर्ज आनी गोवा फावंडेशनान दाखल केल्ल्या अवमान याचिकेचेर सुनावणी उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान सोमार मेरेन तहकूब केल्या. फुडली सुनावणी 6 नोव्हेंबराक जातली. सरकारान आनी गोवा फावंडेशनान केल्ल्या अर्जाचेर जाप दिवपाक न्यायालयान मान्यताय दिल्या. So the petitioner, Goa Foundation, had filed an application pointing out that the time of 3 months for notification of the Tiger Reserve has not been complied with. Straight away, it is a contempt of court.
but we were aware that the matter is also in the Supreme Court and notice has been issued by Supreme Court because it wants to hear the parties, particularly the central government. So we filed an application pointing out these facts to the court and saying that since you have not got a stay in the Supreme Court and you have not got an extension from the High Court, obviously it is a contempt of the court's order and therefore court to consider whether contempt proceedings should be issued. Now, the Advocate General addressed the court today saying that they had filed an application for extension of time. He also said that he wants to reply to the application filed by the petitioner and point out what steps they have taken in terms of the other directions which have been issued by the court in this Tiger petition, and that there is no willful contempt of court. So the court has asked them to give us a copy of the application for extension of time, to file their reply, and they will take it up on Monday. आज टायगर रिझर्वाचेर नोटिफिकेशन एक्सटेंशन आसा तेजेर आज हियरिंग जाली. हायकोर्टान ही हियरिंग मंडे नोव्हेंबर 6 ह्या तारखे दिसा पोस्टपोन केल्या. आज आर्ग्युमेंट जालें अशें की प्रॅक्टिशनर आसा गोवा फावंडेशनान तेणें आर्ग्युमेंट केलें 3 म्हयने हांकां टायम दिल्लो सरकाराक नोटिफिकेशन एक्सटेंड करपा खातीर. इतको टायम आसूनय